काळजाच्या गोंड्या मोच्या नमान तुका बरवोश आमच्या माय मोयन्याचे दुलोबराणी चरणां तुझ्या लागता माये माय मोयन्याचे दुलोबराणी चरणां तुझ्या लागता माये. सर्व वीक्षकांक मंगळूरच्या कापुजीन प्रादिनचो नमान. आज आमी मोरी सोल्ल्याचें आर्क ह्या विशयाचेर थोडो नियाळ करया. देवान आपल्या परजेचो इतलो मोग केलो की तांचे लागींच आसूंक ताका मौन आसलें. देखून ताणें मोइजे लागीं एक पेट आनी कृपासन ताचे वस्ती खातीर उबारूंक सांगलें. देवान मोइजेक ह्या आर्क पेटे भितर आरोनाची बेतकाटी 10 उपादेशांच्यो फाळयो आनी मन्ना दवरलेलीं आयदनां दवरूंक उलो दिलो. आर्काची पेट पवित्र निवासा भितर दवरलेली आनी एका कुपान ह्या निवासा वयर दंभण पडली. हाचे वरवीं इस्रायेलींतांक देवाचें अस्तित्व कळीत जालें. कशें पोरन्या सोल्ल्यांत देवाचें अस्तित्व त्या आर्क पेटे मारिफात देवाच्या परजेन भोगलेंगी, तशेंच नव्या सोल्ल्यांत देवाचें अस्तित्व देवान विंचलेल्या एका स्त्रिये मारिफात परजेक कळीत जालें. कशें कुपान आर्क पेटे वयर दंपण घालेंगी, तशेंच नव्या सोल्ल्यांत पवित्र आत्म्यान ह्या स्त्रिये वयर आपणाची सावळी घाली आनी ह्या स्त्रियेचें नांव जावन आसा मरी. ती देवाच्या अस्तित्वाची निशाणी मात्र न्ही आसता, ती देवाकच आपणा थंय जागो करून दिल्ली व्यक्ती जावंक पावली. मरी सोल्ल्याचें आर्क बायबल आदारीत खाराणां. आर्क पेट देवाचें वस्तेघर. नवें आर्क देवाचो शब्द मुनीस जाल्ल्या जेजूचें वस्तेघर. कशें देवान आपणाचें अस्तित्व आर्क पेटे मारिफात इस्रायल परजेक बसयलेंगी, थंय हांव तुका भेट दितलो आनी कृपासना वयल्यान सोल्ल्या शासनाचे पेटे वयर आशिल्ल्या खेरुबा मदल्यान इस्रायल परजेक म्हजें सर्व आज्ञा दितलो. निर्गमन पुस्तक 25वो अध्याय. तशेंच नव्या सोल्ल्यांत मोरयेक गब्रियल दुतान संदेश दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या त्या भुरग्याक भगवंत देवाचो पूत म्हणटले. लुकाचो वांजेल 1 अध्याय. मोरी जावन आसा एक संपूर्ण आर्क. इंग्लिशान म्हणचे तर एक परफेक्ट आर्क. नवें आर्क मोरी पोरने आर्क परिपूर्णतेक पावयता. केन्ना पोरने आर्क सबार तेंप मायाक जालेंगी, तेन्ना देव मोरयेद्वारी नवें आर्क रुपीत करता. मरी जावन आसा संपूर्ण आनी कुरपेन भरलेली, कित्याक ती सैमाचे पातका विणें गर्भ सांबाळलेली आनी पातका विणें जियेल्ली स्त्री. दुसरें जावन आर्क पेटेंत आशिल्ल्यो वस्तू 10 उपादेशाच्यो फाळयो, मन्ना आनी आरोनाची बेतकाटी. नव्या आर्कांत जेजू देवाचो पूत, देवाचो शब्द, जिविताचो उंडो तशेंच श्रेश्ठ याजक वस्ती करतात. दुसरें जावन आर्क पेटेंत आशिल्ल्यो वस्तू 10 उपादेशाच्यो फाळयो, मन्नाचीं आयदनां आनी आरोनाची बेतकाटी. नव्या आर्कांत जेजू देवाचो पूत, देवाचो शब्द, जिविताचो उंडो तशेंच श्रेश्ठ याजक वस्ती करतात. पोरन्या आर्कांत देवाच्या उपदेशाच्यो फाळयो तर नव्या सोल्ल्यांत देवाचो शब्द जेजू क्रिस्त. पोरन्या आर्कांत मन्ना सर्गीचें खाण तर नव्या आर्कांत जिविताचो उंडो. हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. जुवांचो वांजेल 6वो अध्याय. पोरन्या आर्कांत आरोनाची बेतकाटी याजकपणाचो गुर्त जाल्यार
नव्या आर्कांत जेजू सासनीक याजक वस्ती करतात. तूं मेल्किसदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र. तिसरें जावन पोरनें आर्क दावीद राय, नवें आर्क एलिझाबेथ. दावीद राय आनी मोरये मदें तुलन केल्यार थंयसर जायत्यो संगती सारक्यान घडल्यात म्हूण आमकां पळोवंक मेळटा. दावीद राय जुदाच्या प्रांत्यान तक्षण उठलो आनी गेलो आर्काची पेट हाडूंक. तशेंच मरी एलिझाबेथीची भेट करूंक धांवाधांवी गेली. दावीद राय आर्क पेटेचे समकर नासलो. तशेंच मरियेचो नमन आयकून एलिझाबेथीच्या कुशींत बाळकान संतोशान उडी मारली. एलिझाबेथ बाळकान उडी मारल्या तक्षण पवित्र आत्म्यान बरोवन उद्गारली, हें भाग म्हाका खंय तावन मेळ्ळें गाय. दाविदानी आर्क पेटे विशीं हिंस उतरां म्हणलेलीं. सर्वेश्वराची सोल्या पेट म्हज्या तंबांत कशी येवची. आपणाचें स्तुती गायन गायिल्ल्या उपरांत मरी 3 म्हयने एलिझाबेथीक रावली. तशेंच सोल्या पेट ओबेद एदोमाचेर आनी ताच्या घराण्याचेर 3 म्हयने दवरली. पवित्र सभेची शिकवण CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च 2607 आनी 6 सांगता, क्रिस्तान वस्ती केल्ली मरी सियोनाची दूं, आर्काची पेट. तिचे थंय देवाची महिमा वस्ती करता. ती जावन आसा मनशां मदें देवाचें वस्तेघर. मरयेक उद्देशिसून अलेक्झांड्रियाचो अंतोण सांगता, ये भगिवंत मरये, तूं हर रसना पैकी व्हरती. तुज्या समासम कोण आसा? ये मरये, तूं सुमेसाच्या की व्हरती. ये सोल्याच्या आर्का, तूं भांगराळ्या नेसना बदलाक पवित्रपण म्हणलें नेसान नेसल्याय. तुजे भितर आसा नीज मानना, तें जावन आसा दैवीकपण वस्ती करचें खरें मास. क्रिस्ती जिविताक प्रेरण. पोरण्या सोल्याची आर्क पेट पवित्र तर मरी देवाची माता. जेजू क्रिस्त देवाच्या शब्दाक, जिविताच्या उंड्याक, श्रेष्ठ याजकाक आपणा कुशी जागो दिल्ली ती श्रेष्ठ स्त्री कुरपेन भरलेली. ती आपल्या पुताचें प्रतिरूप जावन आसा. मरयेन कशें तिचे थंय क्रिस्ताक जागो दिलो की तशेंच आमच्या जिवितांत क्रिस्ताक प्रमुख जागो दिवया आनी क्रिस्ताची जिवंत तेबेन्नकलां जावया. आमेन. मरये सोल्याच्या आर्का आमा बसत विनंती कर. तूं काळजाच्या गोंड्या मोच्या नमान तुका बरवोश आमच्या माय मोयन्याचे दुलोबराणये चरणां तुज्या लागता माये. माय मोयन्याचे दुलोबराणये चरणां तुज्या लागता माये.